सुसेगाद पार पडोवणारांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियासून तुमकां ह्यो गोंयच्यो आनी भायले देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयता. आज जुलयाची 20 तारीख. सुरवातेक गेल्ल्या सुमारांत गोंयचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हाणें विधानसभेचे बसणिकेंत सांगलें की सुमार 26,000 गोंयकारांनी आपल्यो इंडियन पासपोर्ट सरेंडर केल्यात. चडशे गोंयकार जाणे आपल्यो इंडियन पासपोर्ट सरेंडर केल्यात त्यो युरोपाक, लंडन व आनी भायल्या देशांत रावंक लागल्यात. तर हाचें कारण कितें आसतलें? आमी विचारलें गोंयांत आमचो एडवोकेट राधाराव ग्राशस हाचे लागीं. Now the Chief Minister must not merely state that so many people have given up. They must explain the reasons why people are giving up Indian citizenship. After all, we have been told we were liberated in 1961. Why must people leave the country that has been liberated? This is a question that needs to be answered. Are people not happy with the liberation? What exactly is the cause? Has the government made a study why people are leaving the state, or leaving the country? And more so, this is happening when Acche Din are already, we are through 10 years of Acche Din in India, as promised by the present government. Why are the people leaving? Now, according to me, what happens is we Goans are a special category people who continue to have dual citizenship, because as of 19th December 1961, we were Portuguese citizens, and Portugal has not repealed that citizenship. They still acknowledge us as Indian citizens. Even our constitution does not hold that we are not citizens, because our constitution very clearly says that those who were citizens as of 1950 continue to be citizens, and those who voluntarily acquire citizenship thereafter will lose Indian citizenship. So therefore, under Portuguese law, we are their nationals since before 50 and after 50 also, 1950. And we have not sought Portuguese citizenship at all. We are citizens of Portugal by process of law, by process of birth. So therefore, we are not acquiring foreign citizenship to come under the purview of Article 9 of the Constitution. No one is acquiring foreign citizenship. We are Portuguese citizens. We are Indian citizens by virtue of citizenship order dated 28th March 1962. So we are citizens as per citizenship conferred on us after liberation, and we are citizens of Portugal as we were citizens of that country before liberation. So we actually enjoy the status of dual citizenship, which for some reason the government of India refuses to acknowledge. So my request would be to the government of India that instead of compelling these people to give up their Indian citizenship, they must be allowed to continue with both Portuguese and Indian citizenship as it exists now. It reflects on the failure of post-liberation Goa to provide jobs to the people. People are not going just to the very cold and freezing climates of Europe for fun or for enjoyment. They are going to work in hostile environments merely because here in India the government cannot provide jobs to our people. And it is not just Goans. More Punjabis and Gujaratis from the home state of the Prime Minister are leaving Goa. Last year, 94,000 Indians were caught entering illegally into the USA on the southern borders and on the northern borders. So many people have died trying to enter the USA illegally, and they are not Goans. They are Indians mostly from Gujarat or Punjab. So there is an issue here. So government has to identify why this is happening and find a solution instead of making statements in the house. देव बरें करूं एडवोकेट राधाराव ग्राशस, तुवें आमकां तुजो मोलादीक वेळ दिलो म्हूण. साबार गोंयकारां सांगाताक आमचो एकलो भाव जॉर्ज फर्नांडीस आपली फॅमिली सांगाताक कांय वर्सां जालीं UK लंडन हांगा रावपाक लागलो. तर आमी ताच्या लागीं विचारली ताची राय. मायग्रेशन म्हणटा जाताच तें आयज कालचें खबर न्हू, बट येस हालींच तेंपां फाटल्या 10 वर्सांनी सीएमान सांगले ते भाशेन चड गोंयकार गेले गोंयसून. आतां गोंयकार वचपा जायत रिजन आसतलीं ताका, बट टू मेन रिजन म्हणटाय ती एक जॉबा लागून. जी गोंय जॉब आहाय ती नॉट वेरी वेल पेड, ओ ते जॉब करून गोंयचो घोराब चलोवपा मातशें डिफिकल्ट जाता, ताका लागून गेले. दुसरें म्हणलें तुमी पयलें ट्युरिजम हाडलें
गोंयच्या लोकां पासत तेजोय बेनिफीट गोंयकारांक पावच न्हू पयलो तुमचो काण लोकां हातीन दिलो बायल मनशां हातीन दिलो तेजे उपरांत टॅक्स हॉलिडे इंडस्ट्रीज हाडली गोंयक फायदो जातो काय तेजोय फायदो गोंयकारांक कांय व्हड जालो ना असो तेजे उपरांत तुमी मागीर तें इफी हें तें म्हूण सगळें हाडल्यो सगळे टायप ऑफ केलें तुमी पूण तेजो बेनिफीट गोंयकारांक कांय जालो ना व्हडलो आतां एक गोंयकार मायग्रेट जाताय येस जॉब्सा लागून बट बरोबर जॉब आहलोले गोंयकार गोंया सोडून गेले गव्हर्मेंट जॉब कोताले ते ओ बरो जॉब बिजनस आहलो ते देखून सोडून गेले एज अ रिजन इज बिकॉज गोवा इज लुजींग इज ट्रँक्विलिटी हांव मागोता पॉलिटिशियना कडेन की जे सोडून गेले तेंचे पासत तुमी मातशें थोडे चिंते जे गोंयकार आहाय तेंचे पासत कितें करे तुम तेंगलोय सुसेग पेडे कोताय अशें दिसत म्हाका कोण गोंय रावले तेंचोय आतां सानबंद नोता जातालें तें सावता हाडला सावताच्या लोकां धाडावपाकू तेंगे सुसेग पेडे करूंक जाल्यार हांव नोको सो गोंयच्या सीएमान एक काम करूं जाय स्टॉप कावंटींग हू हॅव लेफ्ट स्टार्ट फॅसिलिटींग दोज पीपल हू आर ऑलरेडी इन गोवा तेंचे पासत कितें बरें करे सो दॅट ते आनी सोडून वचना जावपाक तुमी तेंचे पासत कितें बरें केलो जाल्यार जाता आसलोलें देव बरें करूं बाब जॉर्ज फर्नांडीस तुवें आमकां तुजो मोलादीक वेळ दिलो म्हूण हालींच्या दिसांनी गोंयांत खबरापत्रांचेर बावंसर हो गुंडा हाचो विशय तुमकां वाचूंक मेवता हो विशय गोंयच्या विधानसभेन बी गाजलो बावंसर हो गुंडा हाचे रिकॉर्ड काडले जाल्यार चडशे गोंयच्या पुलीस स्टेशन हाचेर केसीस रेजिस्टर केल्ल्यो आसात उगडास करता हालींच आसगांव हांगा एक गोंयकार कुटुंब हाच्या घरार कोण गोंयांत बायल्या हाणें बावंसरांची मदत घेवन डिमॉलिश केलें आनी तांच्या घरांतल्या लोकांक किडनॅप बी केले हे बाबतींत अंजुना पुलीस स्टेशन हाचेर केसीस रेजिस्टर केल्ल्यो आसात गोवा फॉर्वर्ड हाचो मुखेली विजय सरदेसाय हाणें आरोप केलो की गोंयांत गुंडा जस्टीस सिस्टम चलता फ्रेंच एक्ट्रेस तिका बाउन्सरांनी आपले प्रॉपर्टीन भितर घालून दवरली आनी पुलिसीचो रिस्पॉन्स आशिल्लो वी डोंट नो बिकॉज इट इज अ सिवील मॅटर स्पीकर सर हे बाउन्सर म्हणटा तेंचें प्रकरण जें आयलां हें आमी डिसायड करचें पडटलें बाउन्सर म्हळ्यार कितें तें आतां म्हळ्यार एक बॉडी बिल्डर जावप वो गुंड बरो सफारी घालप आनी बरोबर रावप जाता तो बाउन्सर तो लिगलायज जालो लेजिटिमायज जाली तेजी एक्टिविटी हें पळोवचें पडटलें हे बाउन्सर म्हणटा तांकां खंयचे कॅटेगरीन घालतात आनी तांकां वॉट आर द रुल्स दॅट गवर्न देम नाजाल्यार ओगीच तुवें बरी सफारी घाली आनी बाउन्सर जालो हांगा मंत्री पसून बाउन्सर घेवन भोंवतात स्पीकर सर हांव जाणा कितलेच मंत्री बाउन्सर घेवन भोंवतात हे बाउन्सर म्हणटी हें कितें हें प्रकरण तें कळपाक जाय म्हाका आनी आय वॉन्ट चीफ मिनिस्टर टू कम विथ अ क्लियर अश्युरन्स बाउन्सरचो विशय आयला म्हणजे बाउन्सराक खरें म्हणजे बाउन्सर खंयसरूच रजिस्टर्ड हो प्रकार ना तुवें म्हटलें तांकां खंयच्या कॅटेगरीन घालता काय म्हणून आतां तांकां कॅटेगरी दिवपाक ते खंयसरूच रजिस्टर्ड ना किंवा सेल्फ प्रोटेक्शन हांव तेंच आतां चॅक करतालो सेल्फ प्रोटेक्शना खातीर कोणी जर आतां तेजेर आमकां एक बील हाडचें पडटलें किंवा सेल्फ प्रोटेक्ट हाडचें पडटलें म्हणजे सेल्फ प्रोटेक्शना खातीर कोण जर दवरता आसत जाल्यार तेणी रजिस्टर्ड करचें पडटलें पूण शांतीकायेच्या गोंयांत गोंयकारांचें सूख आनी शांतीकाय इबाडपी ह्या बावंसरांक वो गुंडांक गोंयांत हाडपी जावन आसा गोंयकारांनी विचून काडलेले आमदार सांगता तृणमूल काँग्रेसाचो गोंयचो मुखेली ट्रोजन डिमेलो बाउन्सर्स कितली वर्सां जाली चालू आसा आनी कोण उजार करतात इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह पॉलिटिशियन्स हे स्टार्ट केलेले आनी स्टार्ट केन्ना जालें स्टार्ट जेन्ना जालें लँड माफिया जेन्ना भितर सरोंक लागले आमचे गोंयचे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह सपोर्ट करूंक लागले बाउन्सराच्या नांवान धमकी दिवप लोकांक प्रॉपर्टी विकूंक फोर्स करपाचे बाउन्सराक घालप आनी रायटफूल ओनराक डिस्प्लेस करप हें चालूच आसा आतां ते आमी आसा पळयला बाउन्सर हाडून जालें मोड तोड जालें कितें जालें आयज पासून बाउन्सराक अरेस्ट केलें 2 दिसांनी घरांत बसले तो असलें तर जाय जाल्यार कोण भियेता कायद्याक आतां हें जी बाउन्सराचो प्रश्न जी आसा वो एकदम गंभीर आसा आनी जी चल्ला पळय ते एसेंब्लीन ती सगळी फोकाडां चल्ल्यान ही दूर घालता दोळ्यांनी हे सगळे भितर इलेक्टेड आहात भायर पासून आमचे पासून असले आहात पॉलिटिशियन लँड डिलान जितले आसात ते बाउन्सरा वांगडा बाउन्सर हाडपाचें कारण ते whoever has been involved in land deal has never been involved in a land deal without employing
bouncers in the name of security. Profit आम्ही घेतल्या म्हणून आम्ही थंय security घातल्या कित्याक property papers are not proper, ownerships are not proper अशें करून वाट लायला गोंयची. हे इमिजिएटली बाउन्सराचेर जी एक्शन घेता तर ह्या असेंब्ली भितर जर घेयना आनी तिकडे सगळे जाग्यार हाडना. हू आर द बाउन्सर्स मोस्टली वॉट इज द क्रेडेन्शियल्स? बाउन्सराचे क्रेडेन्शियल्स जर पयशे दिवं they are mostly criminals or involved with criminal activities registered in the state of Goa. I don't know whether they are registered outside the state of Goa. This is the state of affairs. Government should take immediate action and put this is a menace and a curse on Goans, because many people in the by bringing in bouncers, many Goans have been displaced of their properties. आनीक विषय म्हणटा तो गोंय सरकार एक नवो ट्युरिझम बिल ह्या चालू असलेल्या विधानसभेच्या बसणिकेन हाडूंक योजिता. हाचो विरोध गोंयांत वाडत आसा. 2012 ह्या वर्साक गोंय सरकारान KPMG ह्या कंपनीक गोंयची ट्युरिझम पॉलिसी तयार करपाक आदेश दिल्लो आनी ताच्या उपरांत 2020 ह्या वर्साक ही पॉलिसी गोंय सरकारा लागीं दिल्ली आनी आतां ह्या वर्साक अकस्मात गोंय सरकार ही पॉलिसींतल्यान बिल हाडूंक योजिता. All of a sudden, the tourism minister decided to introduce a new bill. Unfortunately, it was done in a hurry without much consultation with the trade and with the stakeholders. And finally, when we began studying this bill, we found it was going to be detrimental to the promotion of tourism. The idea behind introducing this bill was to improve the infrastructure. But after studying the bill, we found that there was no suggestions, nothing which was going to help improve the infrastructure. But on the contrary, a fee was levied of 2%. And this fee was going to be charged on all tourism activities, including hotels, restaurants, and everybody connected. Now this fee, normally a fee is introduced when some services are provided, like for licensing authorities. When they issue a license, they charge a fee. But here a fee was being levied on tourism industry without providing any licenses or without providing anything. Some countries levy a fee on a tourist because of their infrastructure being used or to control the tourism in the country. But here a fee was being charged to the stakeholders, now which we strongly opposed, because as it is, we are already taxed with high GST rates, and now this additional 2% was going to be very detrimental to the progress and growth of tourism. Most countries are reducing the taxes and providing incentives to tourists, but here we are doing just the opposite. तो जावन आसलो ट्रॅव्हल आनी ट्युरिझम असोसिएशन ऑफ गोवा हाचो आदलो प्रेसिडेंट सावियो मसायस. गेल्ल्या सोमारांत कालंगूटचे कांय ट्युरिझम हाचे स्टेक होल्डरांनी एक जमात आपयली आनी ह्या बिला विरोध करतना सांगले की ही ट्युरिझम बिल कझिनो चलयतल्यांक फायद्याची म्हण. हे पळय सरकारान बिल हे प्रपोज ट्युरिझमान बिल काडपाक पळय केला, हेचेर आमी ओपोज करपाक असो एकठांय जाल्यात. हे बिल जावन आसा एक सारकें एक वायट बिल आमकां सगळ्या गोंयकारांक. हे बिल आमकां गोंयकारांक कवर करपाचें बिल. आमकां हे गोंयकारांक कांयच फायदो ना, पूण वयल्यान आमी त्रासान पडपाचें तुजें. हितून एक मेन पॉयंट आहा तो 2% सेस घाल्लेलो आमकां, ट्युरिझम सेस म्हणून घाल्लेलो आहा, आनी हो सगळ्यांक लागू जाता, नॉट जस्ट व्हडले आमकां शेकांक बासीक टॅक्सीक, सगळ्यांक. स्मॉल गेस्ट हाऊसीस, चायचे दुकानां आहा, रेंट कार्स आहा, रेंट बायक्स, ट्युरिस्ट टॅक्सीज, हांकां सगळ्यांक हें लागू जाता. आनी आमकां हेचेर लॉस जावपाचें आहा. सगळ्यांक 2% एक्स्ट्रा बिलाचेर घालून ताका फारीक करचें पडटलें. सेकेंडली दुसरें आमकां तें एक स्मॉल पार्टीज ऑर गॅदरींग जावपाक आहा, इव्हेंट्स करपाचे आहा, जाल्यार मोर दॅन 25 लोकांची गॅदरींग करता आमी, जाल्यार आमकां
परमिशन घेवचें पडटा. आयज आमच्या घरांनी सगळ्यांच्या फॅमिलीचे बर्थडे पार्टी वेडिंग एनिवर्सरी कितें जाता तेका पासून आमी सगळ्यांक परमिशन घेवचें पडटलें. कित्याक आमच्या गोंयकारांच्या फॅमिलीन तो कसलो ऑकेजन करता जाल्यार मोर दॅन 10-25 लोकांचे जातात. तर आमकां मोर दॅन 25 लोकांचे कितें इव्हेंट करता 48 आवर्स प्रायर आमकां लायसन्स घेवचें पडटा तेका. त्या भायर जे पळय आमी जे 2% पळय केलां तेचेर आमी सद्या इन्कम टॅक्स फारीक करता, GST फारीक करता. 33% आमी इन्कम टॅक्स सरकाराक सेंट्रल गव्हर्मेंटाक फारीक करता. तर आमी 18% GST फारीक करता. तर जाल्यार 50% आनी प्लस 2% आनी येता. सो मोर दॅन 50% आमी सरकार आमचो पार्टनर जाल्लो आहा बिझनेसान. विथआउट एनी इन्वेस्टमेंट सरकार आमचो पार्टनर जाल्लो आहा सगळ्या बिझनेसांनी. कित्याक आमी टॅक्स पेयर्स. जेन्ना आमी टॅक्स फारीक करता आनी मोर दॅन 51% सरकार आमकां स्टेक होल्डर जाता. हें आमकां रॉंग. गेल्ल्या सुमारांत दक्षिण गोंयांत रावतल्या गोंयकारांक एक मोठो धक्को बसलो जेन्ना तांकां कळून आयलें की सनबर्न म्युझिक फेस्टिवल हें डिसेंबराच्या म्हयन्यांत दक्षिण गोंयांत जातलें म्हूण. गेल्ल्या कांय वर्साक हें सनबर्न म्युझिक फेस्टिवल उत्तर गोंयांत जातालें आनी गोंयकारांनी हाचो विरोध केल्लो. हाचें कारण म्हणल्यार व्हडल्यान म्युझिक, ड्रग्स आनी सोरो हाचो भरपूर वापर जातालो म्हूण. ह्या फेस्टिवलाच्या ऑर्गनायझरांनी ह्या वर्साच्या कार्यक्रमाच्यो तिकेट्यो विकूंक सुरू केल्यात, पूण काँग्रेस पक्षान हाचो विरोध केला. सनबर्नाचेर सगळे कडेन विरोध आसता, पूण समहाव नॉर्थ गोवा ते जायना म्हणून ते लास्टाक जाता. बट आमी सावथ गोवा हें सनबर्न जावपाक केशें दिवपा नाय. आनीक सावथ गोवाच्या लोकां बरोबर काँग्रेस पार्टी वील ऑलवेज बी देर, वील टेक द लिडरशीप इन ऑपोजिंग दीस सनबर्न. हे सनबर्न आमकां वी डू नॉट वॉन्ट दीस सनबर्न एंड वी वील फायट फॉर दीस टू ऑपोज दीस सनबर्न. बीजेपीक सपोर्ट करपी आमदार कितें करून सावथ गोवाचें निसंटण करपा जाय तें म्हाका दिसता त्या कारणान ते कडेन आमी शिकपा जाय. सो वी वॉन्ट टू वॉर्न हिम फर्स्ट इन द फर्स्ट प्लेस की तुका हिंगा सनबर्न करून मेळपा ना सावथ गोवा. काँग्रेस वील स्टँड बाय द पीपल ऑफ सावथ गोवा. गोवा शूड नॉट बी नोन फॉर सिम सिटी. पयले कजिनो सिटी, आतां ड्रग कॅपिटल जावपाचें आसा. सो हे करचें न्हू म्हणून आमी सरकाराक मागता. आनी हे सनबर्न शांत जे सावथ गोवा आसा ह्या सावथ गोवान हाडचें न्हू म्हणून आमी सरकाराक विनंती करता. We know this is a destructive festival, which is sunburn destroying our culture. तशेंच हे sunburn म्हणटा ते फकत हातूंत फकत ड्रग्स, प्रॉस्टिट्यूशन हे चल्लां आनी डेथ्स. बिकॉज हेच्या पयलीं जे सनबर्न जाला नॉर्थाक थंय कोण न्हू तरी मरता. कसो मरता? ड्रग्स घेवन. सो देर इज अ lot of things destructive जे आमचे सनबर्न. वी पीपल ऑफ साउथ गोवा डू नॉट वॉन्ट दिस. आनी आतां गोंयचे पयलीं आमची एक खास खबर पुर्तुगालाक सावन. 14 वर्सांचो जोरल फर्नांडीस गोंयकार जो आपली फॅमिली सांगाता UK लंडन हांगा रावता, हाका हालींच इंटरनॅशनल फुटबॉल अकादमी दी पुर्तुगाल हांगा फुटबॉल खेळपाक एक संदी मेळ्ळ्या. हो जावन आसा एक आमचो गोंयकार तरणाटो 14 वर्सांचो जोरल फर्नांडीस जो फुडाराक सपनेता एक फामाद फुटबॉल प्लेयर जावंक. I'm here to become a great football player. I want to learn new things, improve myself physically and mentally. My idol is Ronaldo and I want to be a professional football player when I grow up. That's my goal. हांवें त्या भुरग्याक पळयल्या उपरांत ताचे थोडे व्हिडिओ अपलोड करून एल्विसाक धाडले आनी एल्विसान दुसऱ्या दिसा म्हाका ताबडतोब फोन करून सांगले आमचे सिलेक्शन कमिटीन ह्या भुरग्याक सिलेक्ट केला म्हणून आनी आपल्या ताच्या आवय बापायच्या लागीं उलोवपाक जाय म्हणून. सगळे ताकाटीक जाल्या उपरांत आतां हो भुरगो बाब जोरियल फर्नांडीस 15 वर्सांचो इंटरनॅशनल फुटबॉल अकॅडमी ऑफ पोर्चुगल जी टायअप आसा असोसिएशन अकादमीक कोइंब्रा लागीं. सो ताचो पयलो दीस जावन आसा हे अकॅडमीक 16 जुलय. हांव मागता दुनिया देवा लागीं ताचेर आपलो आशिर्वाद घालचो ह्या भुरग्याचेर आनी बाब जोरेल एक बरो फुटबॉल
प्लेयर जाल्यार पुरो म्हूण मागता. तशेंच हांव गोंयकार फॅमिली आमच्या लंडन UK शारांत रावतात तांकां एक संदी दिवंक सोदता. जरी तर तुमचे भुरगे फुटबॉल खेळून वयर तांकां तुमी एक बरो फुटबॉल प्लेयर करूंक सोदता जाल्यार तुमी असल्यो हे अकॅडमी जावं कोचिंग सेंटर आसा थिंगा घालात तांकां आनी दियात तांकां एक चान्स एक बरोतलो बरो तांचें एम्बिशन पुरें करपाक एक फुटबॉलर जावपाक. तशेंच हांव खालदाचे खोलायकतान बाब एल्वीस गोयसाक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ताणें आपलो वेळ पिड्यार करून ह्या भुरग्याक ताच्या अकॅडमीक एडमिशन दिलें देखून. आमची एक कोलॅबोरेशन आहा अकादेमिका कडेन पुर्तुगालाक आनी हे फाटी आमी एक ऑपॉर्च्युनिटी दिता एक गोंयच्या प्लेयराक. हे फाटी जोरेल फर्नांडीसाक एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या येवपाक हिंगा आनी एक बींग नाव आमच्या प्रोग्रामान रावपाक. तर भुरगे कोण सोदता हे ऑपॉर्च्युनिटी पळोवपाक एक प्रोफेशनल फुटबॉल एनवायरमेंट अकॅडमीन रावंक सोदता जाल्यार म्हाका कॉन्टॅक्ट करूं येता. आमचे वेबसायट हा www.ifapt.com. तर देव बरें करूंक म्हणटा जोरेल आनी तेजे फॅमिलीक तेणी ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या म्हणून आनी तो आमच्या मदें आसा हिंगा फुटबॉल शिकोवंक आमचे अकॅडमीन कोइंब्रा अकादेमिका de कोइंब्रा इन पुर्तुगाल. सो म्हाजो चेडो इंटरनॅशनल फुटबॉल अकॅडमी ऑफ पोर्चुगाल हातून सिलेक्ट जाला आनी खेरीत पण ताका एक संदी मेवल्या ह्या फुटबॉल अकॅडमीन शेवपाक जे एक व्हडलें बाग जाय तुका. आनी दुसरें म्हणल्यार खेरीत भाशेन हातून ते बाग मेवपाक जायते जाणांक वावर केलात. पयलीं तर देव बरें करूं म्हणटा आमचो फुटबॉल इंटरनॅशनल लेजंड बाब लॉरेन्स गोम्स हाणें आमकां आपलो आदार दिला फुटबॉल अकॅडमीन आमकां हें करपाक. तसोच देव बरें करूं म्हणटा बाब एल्वीस गॉयस आकाय जो प्रेसिडेंट आसा फुटबॉल अकॅडमी ऑफ पोर्तुगालाचो. ताणें आपलो खूब आमकां आदार दिला हे फुटबॉल मैदानार ताका एक चान्स दिवपाक. आनी खेरीत भाशेन म्हज्या चेड्याक हांव एक बरो फुडार आवडयता आनी तसोच खूब गोंयकारांक हे अकॅडमीन एक संदी घेवपाक तुमी ट्राय करची आनी पुण्य ते सगळे देवाच्या हातीन आमी हें करून घालता. भुरगेपणांत जोरेलाक फुटबॉलाचो चड मोग आसलो. आतां ताका पुर्तुगाल अकॅडमी सिलेक्ट जाला. म्हज्या चेड्याक बरो फुडार आवडटा आनी क्रिस्टियानो रोनाल्डो जावन आसा ताजो आयडल. शाबासकी तुमकां जोरेलाच्या आवयक आनी बापूयक तुमी ह्या जोरेल फर्नांडीस हाका ताचें सपन पुरें करपाक एक संदी दिवली म्हूण. तर ह्यो जाल्यो आमच्यो गोंयच्यो आनी भायले देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो सुसेगाद दनपार. मेळुया दुसऱ्या सोमारात. ते मेरेन मोग आसून दी.